येता म्हणजे हाजो अर्थ असो की तांकां कॅन्डिडेटाक काय एलिजिबिलिटी आसपाची गरज ना, ताका क्वॉलिफिकेशन आसपाची गरज ना, ताची लायकी आसपाची गरज ना. कोणूय जर असलो जाल्यार तो निवडून येता हे ताणें सरळ सांगलें आनी तें तांच्यांनी प्रूव करून दाखयलें. आनी हेका जबाबदार आमी लोक आसात. जशें बाईन सांगलें की आमी कमी पडटा आनी हांव स्ट्रॉंगली अग्री करता की आमी कमी पडटा म्हणून तरी हें जाता. आता जर आमकां कमी पडपाक नाका, आमकां जर आमचें नेतृत्व आनी आमचे जर कलागुण आमचे कडेन आसा नेतृत्वाचे ते जर दाखोवपाक जाय जाल्यार आमकां आमचो आमदार निवडून हाडचो पडटलो. आतां निवडून हाडपाक लागून कितें करचें पडटलें की प्रत्येकान वेळ दिवचो पडटलो. काल तुमी आयकलां आसतलें जर पळोवंक ना दोळ्यांनी जाल्यार जे तरी न्यूजाचेर पळयलां आसतलें काल जंतर मंतराचेर हजारांनी भुरगे यंगस्टर्स एकठांय जाले. हजारांनी कॉक्रोच पडले. हे कशें जालें? कारण एक विचार आनी त्या विचाराक एक ताकद आसची पडटा विचाराक. बेश्टेच जायना तर फक्त विचार आसलो म्हणून जायना. आमचो विचार बरो आसलो की हे फावट आमी निवडून येवपाक जाय, समजून त्या निवडून येवपाक जाय अशें दिसतालें आमकां. आमचो कॅन्डिडेट हांगासर निवडून येवपाक जाय असो दिसतालो. फाटले फावटूय संतोष निवडून येवपाक जाय. आतां आमकां दिसता की आतां जो आमचो कॅन्डिडेट आसतलो तो संतोष आसतलो तो निवडून येवपाक जाय. आमकां दिसता आमचे विचार बरे आसा पूण त्या विचारांक एक चालना जाय, ताका एक शक्त जाय. आनी ती शक्त म्हणजे आमचे सगळ्यांचें काम. जर आमी काम करिना आनी आमकां जर दिसता आसत उगाच की आमचो कॅन्डिडेट निवडून येवपाक जाय, आमचो कॅन्डिडेट सरकारान आसपाक जाय, हें जर सगळें आमकां दिसता आसत जाल्यार उगाच दिसून ताजो कांयच फायदो ना. जर ते एक भुरगो एक CJI चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया ताणें एक स्टेटमेंट केलो, हे जे भुरगे आसात जे मोबायल घेवन बसतात, जे बेकार आसात, जे अनएम्प्लॉयड आसा, जेका कामां ना, हे सगळे अशें जे करतात ते कॉक्रोचेस म्हणले, पॅरासायट्स म्हणले तांकां. आनी तितूनसून त्या विचारांसून एक भुरगो जो बॉस्टनान अमेरिकेक आसलेलो तो म्हणटा जर आमी कॉक्रोचांची पार्टी तयार करुया असो एक तो मेसेज घालता सोशल मिडियाचेर. आनी तितूनसून एक आंदोलन तयार जाता. हांव एका पार्टी म्हणटा ना कारण ती सोशल नेटवर्कार कितें जालां अजून रजिस्टर्ड जावंक ना. आंदोलन एक मुवमेंट तयार जालो. 4 दिसांनी 22 मिलियन सपोर्टर्स म्हणजे 2 कोटींच्या वयर सपोर्टर्स. इमेजिन करा 4 दिसांनी. म्हणजे जर आमी ठरवूं शकता, आमी जर एकदां ठरयलें हें आमकां करपाक जाय जाल्यार जाता हेजें एक बऱ्यापैकी एग्जाम्पल. एक आमकां ठरोवपाक जाय की आमकां आमचो उमेदवार हे फावट निवडून हाडपाक जाय, ठरोवपाक जाय. आनी ठरोवपाक जाय खंयसून? हांगरसून, काळजानसून. एक फावट आमी ठरयलें आमी निवडून हाडटलेच. कारण एकदां ठरयलें की बाबा हें म्हाका करपाक जाय तें आमकां कोणूच हाडूंक शकना. हाडूंक शकता जाल्यार फक्त आमी स्वता. कारण म्हाका जर करपाचें ना जाल्यार हांव तें करचो ना. तर बरेचशा वेळार आमी हें पळयता. एक गोश्ट लक्षांत दवरा, हांव सगळींच म्हणटा की मय आमचो मतदारसंघ असो जाला की कोणी हांवें टिपली मारून जाली. कोणी जर गोंयांत जर खंय दिसलें कोणाक बाबा म्हाका इलेक्शन